आमकां खबर आसा की तुमी पुराणाचे खूब तुमचे कडेन खूब ज्ञान आसा. तर शिव महापुराण म्हणजे कितें ते मातशें आमकां सांगात. ॲक्च्युली पुराण ह्या शब्दाचो अर्थच असो आसा की जें पुरातन जें पयलीं घडोवन गेल्लें आसा. फक्त ताका आमी इतिहास अशा शब्द वापरिना. तेचें कारणूय अशें आसा की उदाहरण दिवपाचें जालें जाल्यार आमी जेन्ना विठोबाची आरती म्हणटात तेन्ना युगे 28 विटेवरी उबा हेची सुरवात आसा. 28 महायुगां जावन गेल्लीं आसात आतां पर्यंत. 4 फावटी ही चारूय युगां गेली म्हणजे एक महायुग जालें. अशी 28 फावटी येवन गेल्लीं आसा आनी तो विटेवयर 28 युगां तो थंयच आसा. सो इतिहास म्हणजे कितें तर ह्या 4 सत्ययुग द्वापारयुग सत्ययुग त्रेतायुग द्वापारयुग आनी कलियुग ह्या 4 युगांनी आतां घडलेल्या ह्या 4 युगांनी कितें घडोवन गेल्लें आसा ताका इतिहास म्हटलो गेलो. म्हणून महाभारत रामायण हो इतिहास म्हणटात आमी. आनी तेच्या फाटीं खंयच्याय महायुगान जेन्ना एखादी घटना घडोवन वयता ते पुराणान दर्जो जाता. सो आमी अशें म्हणू शकना की अमक्या पुराणान अमकी अमकी गोश्ट येयला ती ह्याच महायुगान जाला अशें आमी म्हणू शकना. आनी म्हणून बऱ्याच पुराणांनी सुद्दां खूब कथानकां वेगवेगळ्या पद्दतीन मांडली गेलीं आसात.